आनी ते पासत मोगाचे भावा भयणानो आज हे नियाळ आसतना पळयता तांचे कोश्ट निवले ते एके वाटेन आनी दुसरे वाटेन गेले तांचेय कोस्ट आसलोले जायते तांचे जायते इल्लिगल आसलोले तांचे जायती चोरपणां आसलोली पूण ते आतां आनी खंयच्यान घुंवले ते सुसेगाद न्हिदता येता तांकां एक तेंपार न्हीदपण आसलोली तेंचे मदें झगडीं पेटतालीं कायदे मुखार येताले पूण आतां ताका न्हीद बरी पडटा आनी जाग कोत्ताय ते आमीच कोश सोंसताय तेचे आमी भोगताय तेंचे आमी तांकां उदक उणें आहा तांच्या घरांत तांकां एक जेवण केन्ना उणें आसत ना आमी पळय देखून हांव फ्री दिताय तें मागीर जेवण हांव फ्री म्हणटाय तें आनी ते पासत मोगाच्या बाबा हाचेर आमी इल्लो न्याड करपाक जाय कॅन वी ऑल बी टुगेदर इन आवर सफरींग आनी इन आवर पेन Can we all as human beings जात कात भेदभाव नासतना आमी सगळे हे गोंयकार म्हणून हे कोश जे पळय आमचे येतात हे कोश जे पळय आमी भोगतात तातूंत हांव आसा तुजे बरोबर हांव हें तें पळयना पण वी आर ऑल वन टुगेदर